नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रान संदीप पिळगांवकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. सुप्रीम कोर्टान नियुक्त केल्ले CEC समितीन गोंयांत केली व्याघ्र क्षेत्राची शिफारस. फुडाऱ्यांच्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया. सुभाष फळदेसाय म्हणटा अदृश्य वाघांक लागून घरा भायर जावपाक दिवचो ना लोकांक. युरी आणि विजय म्हणटा पर्यावरण मोगींचे जैत सरकाराच्या पोल्यार थापट. दिवचलचे विद्यार्थिनीक मारबडे करून सोडले अर्धमेल्ले अवस्थेत. व्हायरल व्हिडिओ उपरांत पुलिसांक आयली जाग. दिवचल पुलिसांनी एकल्याक केलो अटक. धडे धारबांदोडचे दूधसागर न्हंयेत बुडलो 15 वर्सांचो भुरगो. 5 विद्यार्थी एकठांय गेल्ले पेवपाक. राती उसरा कळ्ळी घडणूक. पुलिसांनी चलयला बुडिल्ल्या भुरग्याचो सोद. आता खबरो विस्तारान. सुप्रीम कोर्टान टायगर रिझर्व वाठारा खातीर नियुक्त केल्ले CEC समितीन गोंयांत व्याघ्र क्षेत्राची शिफारस केल्या. ताचेर प्रतिक्रिया दितना पर्यावरण मोगीचें हें जैत जाल्यार सरकाराच्या तोंडार थापाट अशें विजय सरदेसायान म्हटलां. काँग्रेसीनूय निर्णयाक येवकार दिला जाल्यार मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें व्हेरी बॅड. अदृश्य वाघाक लागून लोकांक घरा भायर जावपाक दिवचो ना. सभापतीक तर कांयच खबर नासली. पळयात. रिकमेंड केल्ली आसा की टायगर रिझर्व जावचें म्हणून 2 फिजीन जावचें म्हणून. सो तुमी मेळ्ळेले CEC? हांव मेळ्ळो आतां पळय कितें पळय न्ही रिकमेंडेशन तें तरी मातशें म्हाका सांगा कितें रिकमेंडेशन दिलां. काडून घेवया मरे रिपोर्ट पळोवया. तुमकां कांय खबर ना तें कशें कळटलें. आमी तें कितें रिकमेंड पळय बातमी येयली पेपर येयले म्हणून तुमी हें करूं नाका. आमी तें कितें पळय जें पळय येयलें तें पळोवया. सगळो विशय अंडरस्टँड करून घेवया आनी मागीर कमेंट करया. सो सद्याक तुमकां कांय खबर ना. गोंयांतल्या बरेच गावांनी येवन बिबट्यांनी सुणी पाडकां उखलून व्हेली. जायते कडेन CCTV कॅमेऱ्यांनी अजूनय बिबटे रातच्या वेळार भोंवतना दिश्टी पडटात. जाल्यार दुसरे वटेन सरकारांतले कांय मंत्री गोंयांत वाघांचे अस्तित्वच मानपाक तयार नात. आता CECच्या निर्णयान सत्ताधाऱ्यांची गोची करून दवरल्या. तरीकय सत्ताधारी आपले तेच खरें करपाक लागल्यात. CEC म्हटल्यार देव न्हू. अभयारण्यात इतली वर्सां काडिल्ल्या लोकांनी वाघ पळयलो ना. आमी पळयलो ना. वाघांक लागून रान वाठारांतल्या लोकांक स्थलांतरीत करपाचो यत्न जालो जाल्यार लोकांवटेन रावतलो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगला. So I will discuss this with the Chief Minister also, what is to be done, if at all, if the report they have recommended, because when they left, म्हणजे आमकां हे करून हियरिंग दिल्या नंतर they said 100% your questions or your areas are genuine, they cannot be shifted. But if they have recommended for wildlife sanctuary, then it is very bad. म्हाका खबर ना, but I will not give up. तुमी CM कडेन डिस्कशन करता. आतां हांव पयलें म्हणलें अशें जालें जर जाय जाल्यार म्हणजे जर घरां शिफ्ट जातात आनी ती कोर एरिया जाली जर जाय जाल्यार मागीर करूनी आमकां भितर उडोवनी. भितर उडी जाले म्हणटा तुमी रस्त्यार देंवतले. ऑप्शन म्हणल्यार वी विल नॉट अलाव दॅट. वी विल नॉट अलाव एनीबडी टू शिफ्ट फ्रॉम दॅट विलेज. इट इज 800 years सेटलमेंट अँड वी हॅव नेवर सीन अ टायगर. आनी अशें जाता जर जाय जाल्यार आय वील बी विथ द पीपल. Not only with the people, I will see to that. I will see to that. I am with them. कळ्ळें न्ही. मागीर कोणी खंयचे प्रेशर लायता कितें करता I am not bothered. कळ्ळें न्ही. People have elected me. I have to safeguard their interest. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान CECचे निर्णयाक येवकार दिला. युरी म्हणटा CECन आपलो निर्णय कळाव लायनासतना चालीक लावपाक जाय. रानजीव वाठारांत रावप्यांचो योग्य विचार जावपाक जाय. सर एपेक्स पॅनलान टायगर रिझर्व खातीर पुश केला. So the CEC basically has given a report in favor that the tiger reserve should be implemented. We welcome this decision. आमी right from day one the High Court जेन्ना decision घेतलेलें at that time we were very vocal that it needs to be implemented. And vis-a-vis its implication on Madai. आमी जेन्ना हे टायगर रिझर्व डिक्लेअर जातलें म्हादयचें कितें जातलें. एंड वी वेलकम इट टुडे इन डिटेल. जेन्ना फेज 1 सांगलेलें आसा हें इम्प्लिमेंट करपाक जाय विदीन 3 months. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आफ्टर गेटिंग दीस ऑर्डर शूड इम्प्लिमेंट इट इमिजिएटली.
आनी फेज 2 जे पळय आहा हितूनूय टॅक्निकली इट इज सेट दॅट यू ऑल शूड कन्सिडर मादय एज वेल. सो म्हाका दिसता जे हॅबिटेशन आहा हांकां सगळ्यांक लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हे इफेक्टिवली जरी तर वी आर प्रोटेक्टिंग द टायगर्स इट हॅज टू बी बाय टेकिंग ऑल द पीपल इन टू कॉन्फिडन्स. हे सगळें जायन म्हाका दिसता हे मुखार टायट स्लॅप ऑन द गव्हर्मेंट that was trying to defend a decision that was anti-tiger, that was anti-establishment. आणि म्हाका दिसता आज सुप्रीम कोर्टात जे CEC कमिटीचो रिपोर्ट दिला वी आर वेलकमिंग अँड वी ट्रुली बिलीव दॅट दिस गव्हर्मेंट शुड इम्प्लिमेंट इट. पर्यावरण मोगींचे जैत सरकाराच्या तोंडार थापट ह्या उतरांनी गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान निर्णायक येवकार केलो. हेतूंतल्यान वाघांचो अधिवास सिद्ध जालोच, म्हादय साल्वार करपाक एक ग्राउंड तयार जातलो अशें विजयान म्हटलां. तरीकय शेकड्यांनी वर्सां सावन रान वाठारांत रावतल्यांचो विचार करचोच पडटलो अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें. जे डिसिजन CECन सुप्रीम कोर्टान आयकलां तातूंत 2 इश्यूज जातात. एक म्हणल्यार म्हादय साल्वार करपाक एक ग्राउंड मेळटा की टायगर जो आमचो नॅशनल एनिमल ताजे गोंयांत हॅबिटेट आसा. एनवायरमेंटलिस्टां खातीर हो एक जैत आनी गोंयच्या सरकाराचे तोंडाचेर थापट. पूण हें आसतना जे शेकड्यांनी वर्सां थंय रावतात आनी तांचे लायफ्स आनी लायव्हलीहुड्स ते जाग्यांनी रिलेटेड आहा तांचेर हे एक अपशकून आयलां आनी तांचोय आमी विचार करपाची गरज आहा. सो कोर्टार वचून फुडें आमी तें चॅलेंज करतले काय एक प्रॉपर रिहॅबिलिटेशन पॅकेज और तांकां रिहॅबिलिटेट करपाचो प्रॉपर जागो डिसायड करतले सायंटिफीक बेसिसाचेर. हें ऑप्शन सरकाराचे फुडें आहा. म्हाका दिसता सेकंड ऑप्शन सरकारान बरे भशेन सायंटिफिकली आनी लोकांचो फायदो कसो जाता तें चिंतून ऑप्शन बेगीन डिसायड करून दवरपाची गरज आहा. कित्याक कोर्टान वतले आनी एक दीस जर कोर्टान सांगलें ना तें सगळें जालां तेंच सारकें म्हणून जाल्यार लोकांक एक रातयां आमी सामकें अशें म्हळ्यार उगड्यार जावन तांकां आमी एक्सपोज करतले. तें जावंक जायना. एक सायडीन एनवायरमेंटलिस्टांचें जैत जालां हें बरें जालां पूण दुसरे सायडीन गोंयकारांक जे बेघर जावपाक शक्यताय आहा तांचे खातीर सहानुभुती म्हाका पूर्णपणान आहा आनी तांकां प्रॉपर रिहॅबिलिटेशन सरकारान चिंतपाची गरज आहा आनी ऑन अ वॉर फुटींग. आता हो निर्णय परत कोर्टात चॅलेंज करतले काय लोकांचे स्थलांतर करतले ह्याचो निर्णय सरकाराक घेवचोच पडटलो विजय सरदेसायान सांगलें. दोंगरावयली ग्रीनरी जनावरांचे खाण राखून दवरपाक सरकाराक अपेश आयला. देखून जनावरां गांवांत येतात आनी त्यांच्या फाटोफाट पट्टेरी वाघ आनी बिबटे गांवांत येतात अशी निरीक्षणय विजयान नोंदयली. मॅन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट म्हणटा तो एक नवे सिव्हिलायझेशनात एक व्हडलो इशू. आनीक जेन्ना आमी सोशल फॉरेस्ट्रीक अशीं झाडां वापरतात लायक ऑस्ट्रेलियन आकासिया जे आज सगळ्या कडेन लायना, ज्याचे पान म्हणटा ते खरें कापून जमनीन पुरपाचें आसता एज अ ग्रीन लिफी मॅन्युअर म्हणून. तें पान खंयचोच गोवो नाजाल्यार खंयचेंच हरण खायना आनी ताजे खातीर ती हरणां आनी गवे सकयल येवपाक लागले. तांकां धरपाक वाघ, पटेरी वाघ नाजाल्यार आमचे बिबटे तेय सकयल येवपाक लागले. एज अ रिजल्ट ऑफ वीच मॅन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट वाडपाक लागला बिकॉज वी हॅव गॉट रॉंग स्पिसीस इंट्रोड्युस्ड इन टू गोवा. ही वस्त जाल्ली आहा. दुसरे चॅक डॅम जे जावपाक जाय ज्याचे खातीर आमी आमचे जमनीन उदक रिटेन करपाक म्हळ्यार रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाचे भशेन जावंक जाय आनी ज्याचे खातीर ग्रीनरी दोंगरांनी उरपाक जाय ती आमी करूंक पावना. आनी 2 वर्सां पयलीं फॉरेस्ट फायर्स जे केन्नाच गोंयांत जायनाशिल्ले ते केल्या काय घाल्या काय आपशी जाल्या ते म्हाका खबर ना पूण ते खूब जाले. ताजे खातीर देर हॅज बीन लॉट ऑफ डिस्प्लेसमेंट ऑफ द वायल्ड एनिमल्स.
वीच इज कॉजिंग मेन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट. सो ताजे खातीर हे वाघांक मारल्या काय ते मेल्या हो इशू रिमेन्स अ बिग क्वेश्चन मार्क एंड आय थिंक ओनली हिस्ट्री वील आन्सर इट. दिवचलचे हाय सेकंडरीतल्या विद्यार्थिनीचेर बळजबरी करून हल्लो जाल्ल्याचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्या उपरांत दिवचल पुलिसांनी आरोपीक धरलो. ही घडणूक जंय घडली ती नायगिणी कुडचेरीच्या सुवातेचेर वचून पुरावे एकठांय करपाचो पुलिसांनी यत्न केलो. चलयेक मारवळे करप्याक धरला. 2 दिसां आदी व्हायरल जाल्ल्या व्हिडिओत विद्यार्थिनीक धमके दिवन मारपीट केल्ल्याचे स्पष्ट जाता. प्रत्यक्षात हो प्रकार म्हयन्या आदी घडलेलो. सुरवेक चली भयान ओगी रावले. पोलिसांनी आपल्या स्त्रोतांचो वापर करून आरोपीक सोदून काढून अटक केलो. दिवचलचो PI विजय राणे आपली टीम घेऊन सध्या या केशीचो तपास करता. पळयत विनायक सामंताचो रिपोर्ट. नमस्कार. सगळ्यांक तुमकां खबर आसा की फाटले 2-3 दीस जाल्यार जी व्हायरल व्हिडिओची चर्चा चालू आसा भितून एक हायर सेकंडरी चली सामके ताका मारलेले आसा, ते तोंडांतून रगत येता हेजें कळटा आनी ते ज्या जाग्यार घटना घडली ती जागा म्हटल्यार ही आमी सध्या उबी आहा त्या जागेर ही वाठादेव हांगासर एक जागा आसा त्या जागेर ही घटना घडलेली आसा आनी ह्या घटना ज्या जाग्यार घडली त्या जाग्यार येवपाचें कारण म्हटल्यार आतांच कांय खिणा पयलीं फॉरेन्सीक टीम वेर्णासून हांगासर येवन गेली. फॉरेन्सीक टिमीन हांगासर सर्च ऑपरेशन केलें. जे कितें तेंच्या हातीक मेळटा, जे कितें प्रूफ मेळटा ते घेवन ती गेल्लेली आसा आनी वांगडा पुलिसूय आसले. पुलिसूय हांगा येयल्ले. पुलिसांनी हांगासर आपली इन्वेस्टिगेशन केल्लेली आसा. आतां पुलीस आनी फॉरेन्सीक टीम तेंचो रिपोर्ट घेवन जो आसा तो रिपोर्ट कितें आसा हो आमकां सांज पर्यंत नाल्यार फाल्यां पर्यंत कळटलो. हो रिपोर्ट घेवन ते आतां आरोपी जो आसा त्या आरोपीक घेवन पॉक्सो कोर्टान वतले. पणजे हांगासर पॉक्सो कोर्टान ताका आयज हाजीर केल्या वतले आनी ताका कितल्या दिसाची कस्टडी मेळटा ही अपडेट आमी तुमकां दितले. सो सद्या हांव ज्या जाग्यार उबो आसा ही ती जागा ज्या जाग्यार ही घटना घडली, ही गजाल घडली. त्या चलयेक मारले गेले, बऱ्यापैकी तेचेर अत्याचार केलो गेलो आनी ताका धमकी दिली गेली की घरा कडेन काय सांगप ना नाल्यार हो व्हिडिओ जो आसा तो आमी व्हायरल करतले. पूण तो व्हिडिओ व्हायरल जालोच. एका म्हयन्या पयलींची एक गजाल आनी आयज फॉरेन्सीक टीम येवन हांगासर सगळे जे कितें आसा ते इन्वेस्टिगेशन करून गेल्लेली आसा. ताचो रिजल्ट कितें आसा, ताचो अपडेट कितें आहा आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावत प्रायम TV. हांव विनायक सामंत, प्रायम TV खातीर. धडे धारबांदोडेचे दूधसागर न्हंयेत 15 वर्साचो भुरगो बुडलो. पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाचे जवान त्या भुरग्याक सोदून काडपाच्या वावरांत लागल्या. सांजे 5 वरांच्या सुमाराक ही घडणूक घडल्या. 5 जाण एकठांय पेंवपाक गेल्ले. बुडलेलो भुरगो थळावो जाल्यार बाकीचे 4 जाण फोणेचे. सगळे एकेच क्लासींतले, 10वेक आसात. रातच्या वेळार पालकांनी चौकशी केल्या उपरांत भुरग्यांनी तो बुडला अशें सांगले. पालकांनी पुलिसांक रोखडेच कळयले. पुलीस आनी उजो पालोवपी दळान सोद चालू केला. अजून कूड मेळ्ळी ना अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले. तेंचो एफर्ट्स घालून पळयता न्ही, जर तेंचे एफर्ट सक्सीड जाले जाल्यार फुडली कारवायची गरज ना. काल कितल्यांक बुडले? एक अंदाज असो 5:30 ते 6च्या दरम्यान. पूण त्या 4 भुरग्यांनी कोणाक सांगूं ना? तेंच्या पेरंट्सांक मागीर सांगलें आनी पेरंट्स तेंचे घेवन तांकां पुलीस स्टेशनार येयल्ले. रातचे 4 जाण फोणेचे 4 फोणेचे भुरगे आनी एकटो हो लोकल जो भुरगो बुडला हो जेका एरिया खबर आसा तोच बुडलो. कळटकीर आमचे स्टाफ हांगा आयले आनी फायर सर्वीस युटिलायज केल्ली आसा. आतां काल रात जाल्ले कारणान ते आमकां मेळना. फायर सर्विसीस सगळ्या कोर्टाच्यान नाल्यार थंयच्यान दूधसागराच्यान थंयच्यान बोट घेवन चालू आसा. सर्च ऑपरेशन चालू आसा. अजून मेळना तो? ना अजून मेळना. स्टुडंट तुमी कितें आसा? हय, तो आल्मेदा हायस्कुलान शिकताले. ते 5 जाण ग्रूप आयिल्ले ते. कितलेक बी शिकताले? पूण बाकीचे 4 जाण आसा तेणी कितें सांगला बीन? ना ते मातशे भिल्ले आसा. चालू आसा. हय, ते भिल्ले आसा. संविधान बचाव म्हणत भोवपी काँग्रेसवाल्यांनी संविधानाची हत्या केल्या. वंचितांक न्याय दिवपाक काँग्रेसीन कळाव लायलो जाल्यार नरेंद्र मोदीन संविधानाची पुजा करून करियाराक सुरवात केली. अखंड भारताचें सपन पळयलें. 370वे कलम रद्द करून मोदीनूच हें सपन सत्यात हाडलें. संविधानांतले हक्क आनी जबाबदाऱ्यो तरणाट्यांनी मतींत घेवपाक जाय, CM प्रमोद सावंतान सांगलें. संविधान दिसाचे सुवाळे उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ते मिडिया कडेन उलयतालो. भारताचो राष्ट्रीय संविधान दीस, जाका संविधान दीस अशें म्हणटात, दर वर्सा 26 नोव्हेंबराक मनयतात. ह्या दिसा भारतीय संविधान स्वीकारले. हो दीस संविधान सभेचो दृष्टिकोन अधोरेखित करता. तशेंच भारताचे लोकशायेक आकार दिवपाचे प्रक्रियेत संविधानीक मूल्यांक बळगें दिता. एड्रेस करपा खातीर खास करून आयिल्ले
जे संविधान बचाव म्हणून जे काँग्रेसचे नेते भोवता म्हणजे त्यांच्यानीच खरें म्हणजे संविधानाची हत्या केला. भारतीय जनता पार्टीचे पळयशे आसात तर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यानी संविधानाची पुजा करून आपल्या दुसऱ्या कॅरियराचो सुरू केलो. तदोदीत आमी जाका म्हणटाले की अखंड भारताचें स्वप्न पळोवपी माननीय प्रधानमंत्री तांच्यांनी 370वें कलम रद्द करून जर अखंड भारताचें स्वप्न साकार कोणी केला आसत जाल्यार ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यांनी केला. आमी जे म्हणटा की वंचितांक न्याय दिवपाचें आशिल्लेच ते वंचितांक न्याय दिवपाचें काम हे संविधानान आशिल्लें बट ताका डिले जर कोणी केला आसत जाल्यार तो काँग्रेस पार्टीत केलो. आनी आतांय बी म्हणजे परत एकदा लोकांक दाखोवपा खातीर संविधान घेवन भोंवलें म्हणून जायना. त्या खऱ्या अर्थात संविधानाचो आदर करप हें काम हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केलां. म्हणूनच आयचो जो आशिल्लो कॉन्स्टिट्यूशन आयच्या नवीन जनरेशना पर्यंत पावचें, संविधान दिल्ले हक्क हे सगळ्या पर्यंत पावचे आनी विशेष नवीन यंग जनरेशन जेंकां जेन झी म्हणटा हांकां कॉन्स्टिट्यूशनाचें म्हत्व समजचें आनी तातूंत बरयल्ल्यो आपल्यो जबाबदारी कितें ह्योय समजपाच्यो. म्हणजे हितून दोन गजाली आसा जाका आमी म्हणटा सरकारान कितें करचेलें आनी लोकांनी कितें करपाचें हें बी जें आसा पयलीं हक्क हे हक्क आनी न्याय हे दोनी कळप गरजेच्यो आसा. सध्या तरी आमी लोकांची काळजां जिखपाक सोदतात देखून अलोन वचपाचो निर्णय घेतला. झेडपी वेंचणुकेंत आपाचे 22 कॅन्डिडेट फिल्डार काम करपाक लागल्यात. आदी आमी स्वताक सिद्ध करतलेच. आमची पार्टी 60 वर्सां राजकारणांत आसा अशें म्हणत हेर पक्ष मतां मागतात. आमी आमच्या कामांक मत मागतले. आपाच्या वेंजी वेगासान आपाची दिशा सांगली. आमची आणि आरजीपीची विचारसरणी एकच. आमच्या पक्षात फुटेरांक सुवात ना. आरजीपीक डिफेक्टर नाका ही तत्वां मतीत घेवन आमी आनी आरजीपी दोनूय पक्ष फुडें वयतात. लोकांक जर आमकां एकठांय पळोवपाचें आसा जाल्यार आमी नक्कीच एकठांय येतले. आरजीपी आनी आप युतीचेर वेंजी वेगशान सांगली. The whole idea is we would want to work and convince the people of Goa that we would want to work for you आणि आमगे कामांचेर आमकां अकाउंटेबिलिटी दिया. आम कोणा हिंगा तिंगा आमी एक्सपोर्ट करना. आमी नये भुरग्यांक मुखार काडटा आनी नये भुरग्यांक चान्स दिता. आज 22 जाल्ल्या in the few days to come, probably tomorrow, day after tomorrow, amge next third set is going to come out. And our target is that we would want to cover all over Goa 50 ZPs. जे भाशेन आमकां जे भुरगीं मेळटा जे भाशेन आमकां लोकांगे मोग मेळटा ते भाशेन आमी मुखार आमी डिक्लेअर करीत रावतले. बीजेपी बरोवपाक पण रिजनल पार्टी समज येयली अलायन्स करया उरलेले एक थोडे सीट आमकां दी कशें वयतले फुडें. So as of now we had started that we will be going alone. We do not want to go with anyone. मुखार जरी तर खंयच्याय चेंजीस जाता आय थिंक पार्टी लेवलाचे सगळे डिस्कस करून आमगे गोंयची आम आदमी पार्टीचो जो कोर टीम आहा ते कोर टीम जनरली सगळ्यो डिसिजन्स कोर टीम घेता आनी मॅडम आतिशी इज गिवन दी इनचार्ज फॉर दीस झेडपी इलेक्शन्स. ताका घेवन गोंयकारांक कितें बरें दिसता कितें तें आमी आमचे मुखार मांडटले. बट ओवरऑल वी आर गोईंग अलोन. वी हॅव ऑलरेडी पुट 22 कॅन्डिडेट्स आनी द होल ब्युटी इज 22 कॅन्डिडेट्स काम करपाक लागले, लोकांमत प्रचार करपाक लागले, लोकांगे काळज जिखपाक हे आमी काम चालू केलें. सो एज ऑफ नाव वी आर नॉट टॉकिंग टू एनीबडी एल्स. वी आर गोईंग ऑन आवर ओन अँड आय थिंक वी वॉन्ट टू विन द ट्रस्ट ऑफ गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज थ्रू आवर वर्क. कामाचें राजकारण न्हू बिस्तेंच आमकां वोट मारा कित्याक आमी 50-60 वर्सांची पार्टी हेच घेवन आमकां वोट मारा म्हूण सगळे मागता. आमी म्हणटा आमी राजकारणान नासतना झेडपी नासतना आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक ओपन करून दिलां. थिंग तुमी फॅसिलिटीज घेया आनी ते फॅसिलिटीजाचेर आमकां एक झेडपीचो झंडो तुमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालपाक एक चान्स दिया. दिस इज ओनली आवर अपील टू एवरीबडी. अशी एक न्यूज स्प्रेड जाता की आरजीपी तुमकां मेळपाक दिल्ली गेल्ली तुमच्या नॅशनल लिडराक. म्हाका जाल्यार सराको आज हांव सकाळीं देखून उलयलां म्हाका हेजी कांयच म्हायती ना. ते आयिल्ले जाल्यार सरांनी म्हाका कांय म्हणलें ना. सो आय एम नॉट एबल टू कमेंट. सो आरजी रेडी आसा जाल्यार सी आमी कोणाक कांय म्हणना. इट इज ऑल अबाउट हाऊ डू वी टॉक अँड वॉट गोवन्स वॉन्ट. बट वी हॅव टू टॉक न्हू उलोवपा जाय न्ही. बिकॉज मनोज परब इज ऑल्सो अ फ्रेंड. विरेश बोरकर इज अ कलीग. वी ऑल हॅव वर्कड अँड आर वर्किंग फॉर गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज. If at all some decision of coming together and forming where Goa has to be stronger, these decisions have to be discussed among all the core committee members and we all have to come to a conducive and concrete decision. But too mutte bashin, yes, जी मूड आहाय आरजीली जी आमगे मूड आहाय जी फिलॉसॉफी आहा डिफेक्टर्स घेवपा नाका, डिफेक्टर्सां टिकेट दिवपा नाका, डिफेक्टर्सां घेवन झेडपी जिखोवपा ही फिलॉसॉफी नाका. ही फिलॉसॉफीचे आमी आहाय तेय आहाय. सो आमगे मूड एक आहाय. डिसिजन कितें घेवपा जाय नाका ते सध्या आमी कितें जाता ते मुखार वयतले. पूण आमगेली आनी आरजी गेली मूड एक
आनी गोंयकारांक जरी तरी जाय ही मूड एक जाण एक झाड बाराबर म्हूण रोवपा वचपा जाय जाल्यार तें डिसिजन एकठांय रावन आमी मुखार कितें तें चिंतपा जाय आनी कोर कमिटीको घेवन ही आमी मुखार व्हरतली. भाजपाक सत्तेंतल्यान देंवोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय हो प्रेशर हेर पक्षांचेर जसो आसा तसो आमचेरूय आसा. पूण सीट शेअरिंग लेगीत तितलेंच म्हत्वाचें. कोणा भांडवलदारांक तिकेट दिवन ग्रावंड रूट लेवलार कार्यकर्ते काम करपाक शकनात. इमोशनल जावन चलचे ना, प्रॅक्टिकल जावन फुडलो निर्णय घेतले. मनोज परबान परिपक्वतेचो दाखलो दिलो. आम आदमी पार्टीन आरजेपीक समविचारी पक्ष म्हटला, पूण आप काँग्रेसी बरोबर ना. तुम्ही काँग्रेसी बरोबर युती केल्या, आपा बरोबर कशे वयतले? काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचें सीट शेअरिंग जालां. आरजेपीची भूमिका कितें? अशा मिडियाच्या प्रस्नाक आरजेपीच्या मनोज परबान परिपक्व जापो दिल्यो. आयकात मनोजाक. सगळे जाण जाणा की सगळ्यांची जी नजर आसा गोंयभरची ती अलायन्साचेर आसा आनी अलायन्साच्या जे पार्टनर्स आसा तेंचे एकामेका वांगडा मिटिंग्स आपले जे मेंबर्स आसा पार्टीचे तेंच्या वांगडा मिटिंग्स कंटिन्युअस चालू आसा. लास्ट आतां 15-20 दीस जाले आमचे अलायन्सा वांगडा मिटींग चलता, तेजेर सीट शेअरिंगेचेर डिस्कशन चलता. मागीर बाकीचे जे गजाली आसा ते सगळ्यांचेर एस्पेक्ट जे आसा इलेक्शनाचे ते सगळ्यांचेर आमचे भितर रिजर्वेशन जाले, सगळ्याचेर डिस्कशन चालू आसा आनी काल मेरेन चालू आसले. आतां सुद्दां आयज आमी आमच्या मिटिंग्सांनी बिजी आसा. सो आयज आमचे तेंच्या वांगडा मिटींग ऑफिशियल तरी जावना पूण फोनार उलोवप जाल्लें आसा. फाल्यां परवा परतें जावपाक शकता. आतां मेन हें आसा तें कोर्टाचें रिजर्वेशन आयज जे हियरींग आसलें तें सद्या तरी जे ऑर्डर आसा ती सद्या रिजर्व केल्ली आहा. सो डेट खबर ना केन्ना जातली, कितें जातली. फाल्यां रिजर्वेशनाचें 1 सीट चेंज जातलें, 2 सिटां चेंज जातली काय सगळें रिशफल जातलें हें कोणाकूच काय आयडिया ना. तेका लागून प्रत्येक जाण आपलो कॅन्डिडेट एवरी पॉलिटिकल पार्टी जे कंटेस्ट करता ती जावं इवन रुलींग कोणूच आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक शकना. आनी जेंच्यांनी जर डिक्लेअर केला आनी फाल्यां जर थंय रिजर्वेशन जर चेंज जालें जाल्यार ते व्हडले भानगडी आहा. सो आमकां रावचें पडटलें रिजर्वेशन केन्ना जाता तें पळोवपाक. आमचे कॅन्डिडेट सगळी कडेन आमी चडशे कडेन आमचे रेडी आसा. अलायन्सा कडेन सीट शेअरिंगेचे टॉक्सूय चालू आसा. सो पळोवपाक जाय की फायनल रिजर्वेशन कितें जाता, सीट शेअरिंगेचो फॉर्मुला कसो बसता, कितें बसता आनी त्या रितीन मागीर फुडलें डिक्लेरेशन जातलें. आनी वेंजीचे स्टेटमेंटार कितें म्हणटा की तुमचे विचार सेम म्हणटा तो? वेंजीचे स्टेटमेंट हांवें आयकलेलें आसा. पळय कशें आहा हें पॉलिटिक्सान आमी केन्ना स्वप्नान पासून चिंतूंक नासलें की आमी काँग्रेसी वांगडा नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डा वांगडा अलायन्सान फुडें वचपाचें वयतले म्हणून केन्ना. पूण आयज तें घडलेलें आसा. सो वेंजीनूय आपलें स्टेटमेंट दिल्लें आसा. सो पॉसिबिलिटी कितेंय जावपाक शकता. बट सद्या तरी तेंचे पार्टीचे जो स्टँड आसा तो आसा की आमी 40सूय कंटेस्ट करता. तर ZP इलेक्शनाक तेंचो स्टँड क्लियर आसा. फुडें तेंचो स्टँड चेंज जातलो कितें जातलो तो तेंचेर डिपेंड आसा. आनी त्या रितीन मागीर फुडलो स्टेप कितें आतां आमकां आमच्या कमिटी कडेन उलोवन आमच्या भुरग्यां कडेन उलोवन तेंकाय तेंच्या कमिटी कडेन उलोवचें पडटलें आनी तशें डिसिजन घेवचें पडटलें. बट कितें पॉसिबिलिटीज आहा तें आमी भायर मारूं शकना. कित्याक आयज जें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें तें आतां जालें जाल्यार फुडेंय कितें जावपाक शकता न्हू. पूण एका सायडीक काँग्रेस म्हणटा की ते आपा वांगडा वयचे ना आनी तुमी काँग्रेसा वांगडा वचूंक सोदता अलायन्स पार्टनर, जाल्यार कशें हितून तुमचें गणीत कशें? आतां हें सद्या आतां ZP इलेक्शन मेरेन आसा. ZP इलेक्शन जावन सपोज आपाचो स्टँड जर चेंज जालो, फाल्यां जर तेंच्यान डिसायड केलें की आमी अलायन्सान जॉयन जावपाक शकता नाजाल्यार आनी कितें जर ते चिंतता जाल्यार तशें जाल्यार ते मागीर डिफरंट मागीर सगळ्यांक विचार करचो पडटलो. कित्याक आयज जर आमी पळयत जाल्यार सगळे लोक म्हणटा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय, वांगडा येवपाक जाय, आपानूय भितर येवपाक जाय. सो हो प्रेशर पब्लीक प्रेशर तेंचेरूय आसपाक शकता न्हू. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचेर तो प्रेशर आसा. आयज आमचेरूय तोच पॉलिटिकल प्रेशर, लोकांचो पिपल्स प्रेशर आहा की आमी एकठांय येवपाक जाय, वांगडा रावन झगडपाक जाय. पूण हितूनूय खुबशे गजाली आसा जे लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय. भितर सीट शेअरिंग एक मेजर इश्यू आसा आनी मेजर गजाल आसा जी जाग्यार पडपाक जाय. मागीर दुसरे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या जाग्याचेर सिटां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक वयता आनी तेन्ना आमचे त्या एका पॉलिटिकल पार्टीचे भुरगे एक्टीव आसता तेन्ना थंयसर मातसो भुरग्यांची नाराजी आसता, तांकां मागीर समजोवपाची समजवणूक काडपाची आसता. ZP वेंचणूक आदी येता फाटोफाट विधानसभा वेंचणूक. हाचे आदी RGPन चांचपणी करून पळयल्या. आतां मनोजान अणभवांतल्यान शाणो जायत ताकय फूक मारून पिवपाचें ठरयलां हें तेच्या उलोवपांतल्यान दिसून येता. फक्त इमोशनल जावन
आमचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा ना तेंचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा हे जर आमी कॅल्क्युलेशन केलें नाल्यार हांव कोणाक तरी थंयसर उखलतलो पयशेकाराक उखलतलो ताका टिकेट दितलो आनी ते गर्दी करतलो आनी तो स्ट्रॉंग आसा म्हणटलो अशें जावपाक शकना. ते फॉर्मुला ते आयकपाक आनी ऑन पेपर बरें आसा बट जेन्ना आमी पॉलिटिक्सान राजकारणान आहा तेन्ना म्हाका तरी दिसता ह्या फॉर्मुलांचेर आमी नांव वयता कोणाचें प्रेजन्स आसा फुडले इलेक्शनाक कोण खंय कंटेस्ट करतलो 2027ची तयारी करूनच 2027 तकलेन दवरूनच आमी सीट शेअरिंग करपाक जाय जावपाक जाय. वास्को दर्यादेगेर गोंय वाठारा भितर आयिल्ली नुस्तेमारी ट्रॉलर गोंय नुस्तेमारी खात्यान मंगळारा जप्त केली. अधिकाऱ्यांनी बोट नुस्तेमारी खात्याच्या जेटीत व्हेली. नुस्तेमारी खात्यान कर्नाटकांतली बेकायदेशीरपणान नुस्तेमारी करपी ट्रॉलर जप्त केल्या. नेमकें कितलें नुस्तें तें कळ्ळें ना पूण तपास चालू आसा अशें संबंधितांनी सांगलें. हय आयज सकाळी एज पेट्रोलिंग एक आमची ड्युटी रोस्टर काडलेलो आसा त्या ड्युटी रोस्टरा प्रमाणे सकाळी पेट्रोलिंगाक गेल्ले आमी हांगच्यान एक पणजे जेटी वयल्यान 5:30 सकाळी भायर सरलेले. सो आमी टेरिटोरियल्स वॉटर ऑफ गोवा अशें कंप्लीट ते पेट्रोलिंग आशिल्ले. सो आमी पेट्रोलिंग करत करत वास्को ऑफ वास्को बेसिकली अरावंड 8 to 9 नॉटिकल मायल्स जेन्ना भायर पावले तेन्ना आमकां ऑब्जर्व जालें की एक 2-3 बोटी बेसिकली कर्नाटकाच्यो ज्यो कलर कोडा वयल्यान आमकां आयडेंटिफाय जाल्यो सो त्यो दिसल्यो. सो आमी तांकां एप्रोच जाले तेन्ना 3 बोटी आशिल्ल्यो. सो आमी एप्रोच जाता ते पळोवन त्या बोटींनी तेंचे नेट आसा ते थंयच कट केले आनी उदकान सोडले आनी तेंचे ते फुडें वचपाक लागले. फुडें वता आमी तेंचो चेस केलो फाटल्यान. चेस करता करता आमकां एक बोट फायनली चेसिंगान आमी एप्रिहेंड करपाक सक्सेसफूल जाले. सो मागीर ताका थंयच आमी एप्रिहेंड केलो. उजगांव खांडेपारा ट्रकवाल्यांची बेशिस्त स्क्रॅप यार्डाक घेवन हाच्या आदी थळाव्या मदीं असंतोष तयार जाल्लो. आतां उजगांव आनी खांडेपारा चोरयो आनी गुन्यांव वाडल्यात. थळाव्यांक सगळ्यात पयलीं सुचलो तो उपाय म्हटल्यार CCTV आनी पुलिसांची गस्त. खांडेपारच्या विविध विशयांचेर सदांच खंबीरपणान आवाज काढपी आनी हातात घेतलेले विशय तडीक व्हरपी थळावो एक्टिव्हिस्ट संदीप पारकारान चोरयो मारयो आनी हेर गुन्यांवगारींचें विश्लेशण केलां. सरकारी धरबंद नासलेले बिगर गोंयकार हे एक कारण तेणें सांगलां. दुसरें म्हाजे घर स्किमीचो बिगर गोंयकारांक कसो फायदो जाला आनी भुंय कडली नाळ जोडिल्ली नाशिल्ल्यान ते कशे बेबंद वागतात तेचें विश्लेशण पारकारान केलां. CCTV बऱ्याच घडामोडींचेर नदर दवरतले आनी मजतय करतले अशें तेचें मत. आयकात. खांडेपार धरून ते उजगा पर्यंत आतां चोरये इतले वाडलेले आसा. पयल्या दिसा अजवळाक सुद्दां दुकानां फोडटा रातची बी फोडटात. पूण कालचे हांगसर तुमचे सगळे लोक हांगसरले हे सायडीचे पियाक वचून मेळिल्ले कळ्ळें तुका आनी तेंच्यांनी एक डिसिजन घेतलेलें. पूण कित्याक लागून चोरयो जाता अशें दिसता तुका? मेन म्हणजे कितें जाला मायग्रंट इन्फ्लक्स जो आहा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणान वाडलेलो आसा. तेंगेलें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्या ती आतां सरकार म्हाज्या घराच्या नांवान रेग्युलरायज करपाचो आसा. म्हणटकूच तांकां खंय तरी हांगा एक एफिडेविट कशें गावला की आमी हांगा स्थायीक जातले. आनी दुसरें आज ट्रान्सपोर्ट सुद्दां इजी एक्सेस आसा. आतां कालू ते पळय ते फाटल्या दिसांनी डकैत घातलेली ते बांगलादेशाक पळय बांगलादेशांतली परत येयले आनी परत आनी एक डकैत केली आनी परत पळय इजी एक्सेस जाला हो. मेन म्हणजे कितें आशिल्लें पयलीं कितें आशिल्लें हांगा ऑपरोड जंक्शनाचेर बॅरिकेड घालून प्रत्येक जो 2 व्हिलर 4 व्हिलर वता पळय न्ही तेंचे चॅक करताले आनी एक विजिलन्स उरतालो. आतां तो उरलेलो ना. दुसरें कशें जाला पुलीस स्टाफ जो आसा पळय पोंडा पुलीस स्टेशनान तो सामको कमी आसा. येदो व्हडलो पोंडा तालुका जावन एकटोच PI करतलो कितें? मिनिस्टर येयलो जाल्यार ते अटेंड करचें पडटा आनी कोण VIP येयलेले अटेंड करचें पडटा. खंयच्यो केसीस अटेंड करचे हांगा केस जाता म्हणल्यार थंय केस जाता. हे सगळें एकटो हँडल करतलो कशें? ताका लागून PI वाडपाची गरज आहा. दुसरें PSI वाडपाक जाय आनी स्टाफूय वाडपाक जाय. स्टाफ खूब कमी आसा ताका लागून खंय तरी पुलीस कमी पडपाक लागल्या. दुसरें इफ फेस्टिवल जालें जाल्यार तांकां थंय घालता ड्युटेक. रिजर्व आहा तांकां थंय घाला न्ही हांगासरले हांगा आसपा जाय. कित्याक ते कोण तरी खंयचो हवलदार जावं खंयचो PSI ASI आसा ते खंयचे तरी हांगा केसी फॉलो करतात. तांकां जर थंय ड्युटेक घातले जाल्यार ते हांगा खंय तरी मागीर कमी पडटा. ताका लागून कशें आसा की गस्त ही वाडोवचीच पडटली. दुसरें CCTV शॉपां आसा जावं घरां आसा तेंच्यांनी घातलेलीं आसा पण एज अ गव्हर्मेंट म्हणून गव्हर्मेंटाची खंय आसा? हांव म्हणटा आतां ग्रामपंचायत आसा खंय आसा CCTV? ग्रामपंचायतीचो CCTV ना खंय न्ही तेंचो आसपाक जाय. ज्या जाग्यार पब्लीक युटिलिटी जी आसा पळय न्ही थंय कॅमेरा आसपाक जाय. आज हांव पळयतां की आर्कोलॉजिकल जितले सायट्स आसा पळय न्ही सगळे सायटीचेर 2-2 तेंच्यांनी होमगार्ड दवरलेले आसा. तांकां थंय कॅबीन आसा. एक्चुली थंय दवरपाची गरज आतां पांडवा केव्ज आसा खांडेपारा आसा. कितें आसा थंय लोक कोणी काय ना थंय व्हडले येयले जाल्यार थंय येयले जाल्यार कितें खडपात हेजी न्ही ती स्ट्रक्चर तो खडपांचो थंय चोरून व्हरपाचें अशें कांय ना.
पण ही गज जे थंय दवरल्या पळय न्ही होमगार्ड, हांव म्हणटा एक हांगा ऑपरोड जंक्शन हांगा एक बरे 360 कॅमेरा लाया, ते होमगार्ड हांगा दवरा, 24 तास विजिलन्स आसूनी. थंय जे ड्युटी घेवन रावता पळय न्ही दोग जाण थंय गरज ना, थंय एकट्याक दवरा, एकट्याक हांगा दवरा, अशें गस्त वाडोवपाक मेळटा. दुसरें आमचे कडल्यान जे सहकार्य जाय ते आमी करपाक तयार आसा आनी आमी करता. आमी फोंडा पुलीस स्टेशन जर खंयचे पुलीस जर इन्क्वायरी केली जाल्यार आमी आमच्या कॅमेराचेर आमगे रिकॉर्डिंग तांकां दाखयता. पण कशें आसा सरकारा कडल्यानूय खंय तरी कॅमेरा घालप जावपा जाय, तें जाल्लें ना. आज आमी हायवेक जर पळयत न्ही फूल कुट्टी टू हांगा खांडेपार ऑपरोड पर्यंत एक सुद्दां कॅमेरा ना. तेंचो कॅमेरा आसपाक जाय, एक बारीकशें कॅबिन करून थंय तेंगेलो DVR दवरपाक जाय आनी थंय एकटो पुलीस स्टाफ आसपाक जाय कामाक, पण तें जायना. रातचे बंदोबस्त आतां वाडपाक जाय अशें दिसता तुका? ऑफकोर्स वाडपाकूच जाय. कितें जालां ना, एक 7-8 दिसां पयलीं गणनाथ भवानी देवळा कडेन चोरी जाली. 5 दीस कोणाचो कांयच आवाज ना, पण तेजे नंतर रातच्यो 2-3 थंय गाडयो येवपाक लागल्या, मास्क घालता, बुरका घालता. म्हणजे इजी एक्सेस जाला पळय न्ही चोरांक. हे गस्त जर दवरलो प्रत्येक जंक्शनाचेर, आतां हांगा ऑपरोडार व्हडली गरज ना, कित्याक प्रत्येकाचे कॅमेरा आसा आनी कोण येता वयता तें कळटा. उसगांव सायड आसा पळय न्ही, ते फाटल्या म्हयन्याभरान एक 10-12 चोरयो जाल्या. कित्याक एकट्याचोय CCTV कॅमेरा ना, कांयच ना. जाय तेन्ना यो कोणाल्या भाटान चल, तेगेलो गुजांव फोड जाय ते चोरून व्हर. तेका लागून थंय उसगांव जो अंडरपास आसा पळय न्ही तो मेन आसा. आतां चोरयो जावपाक लागले, ते चोरयो तर चडश्यो पयशे जात जाल्यार फांतोडेचेर जातात, जवळ 2 ते 4 हाजे भितर जातात. पण ह्या वेळाचेर गस्त खरीच वाडपाची गरज आसा. हय, मेन म्हणजे पेट्रोलिंग जावंक जाय. 2 जो 4 टायम आसा पळय न्ही, हो साखर झोपेचो टायम आसा. त्या टायम आमी अशी जॅम पडलेली आसता न्ही, आमच्या घरान जो कोण येयलो न्ही आमकां एक एकदां जाग येना. तेका लागून तो टायम आहा पळय न्ही तो सारको कोर टायम. त्या टायमार ही गस्त आसपाकूच जाय. आनी कालूच म्हाका पियान सांगलां की तेंगेलें पेट्रोलिंग चालू जालां. पेट्रोलिंग हें आसचें आनी जे अनआयडेंटिफाय अशें आसता पळय न्ही, जे डावट आसता मास्का बिस्का घालून, तर तेंगेली मास्का देंवोवपाची आनी तेंचो कोण ते आयडेंटिटी घेवपाकूच जाय. काणकोणा पुलिसांक लक्ष करून दरोडेखोरांनी फातर मारपाची घडणूक घडली. हे घडणुकेचेर बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चेर आदल्या मोवान खंत उक्तायल्या. अशें करत कायदो हातांत घेवप्यांचेर खर कारवाय जावपाक जाय, चर्चिलान सांगलां. चोर चोरपा येयल्ले, डकैती जाली आनी पुलीस धरपाक गेले आनी चोर पुलिसांचेर फातर मारून चोर पळय. तो आनी आमी स्टेटमेंट दिवपाक उला. चोर सारके चतूर जाले नाय सारके. हा चतूर म्हणजे सारके सादूर म्हळ्यार चतूर. पुलीस चोर अशें गेम. पुलीस कितले म्हणून काम करतलो तूं सांगचें. पुलीस कितें म्हणून करतलो. तो दोल्यारी म्हळ्यार तुमी पुलिसीन दोल्या मारले, दोनाय जाले म्हळ्यार तुमी तेंका सोडले, वयती थिंगा तुमी सगळ्यांक वायट रोडाय मरे. अशें ना न्हू. पण ती वायट गजाल पुलिसांक फातरायले ते चड वायट. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. WhatsApp करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.